राती मोटरसायकल दवरलो आसतना कोणी उजो लायलो आनी गेले. मागीर सदां आमी पार्क करून दवरताले सगळे आख्खे रस्त्याच्या सायडीक. कोण उजो लायलो आनी गेले ते. आनी मागीर ते सकाळ हांव चोवपाक गेल्यार आख्खी लासलो आहा मोटरसायकल. मुगे आनी ती आमच्या लेबराक. देवा कडेन फंक्शन आसलें. जेन्ना फंक्शन आसलें, त्या फंक्शनाक आमी 12, 12:30 पसून आमचें फंक्शन, 12 पसून फंक्शन जालें. लोक जेवन बीन गेले आनी आमची एक जाणटी आसली कासालीची, तिका हांव पावन येवन मागीर म्हजी भुरगीं आनी बायलेक पायली घरा कडेन. तेन्ना पसून ओके आसलें, कांय आसूं नासलेलें. आतां ओक्यान हें जालें तें कांय खबर ना कितलें हें जालें तें. मुगे बायका उज लागल म्हणून. सो मुगे अंकल ब्रेड घेवपा येयल्लो. सो ताणें तो येयलो आनी म्हाका सांगपाक लागलो की तुगे बायका कोण उज लायलो म्हणून. सो हांव चोवपा येयल्यार आख्खी बायक सारकी लासून काबार जालो आहा. कोण तरी तिना दोना तिनाक येयला आनी कोण तरी उज लायला आनी जें कोणें केलां तें सारकें करूं ना. I think it was like a devastating thing to do by someone. हांवें पुलीस बी येयल्ले हांगा. सो ताणें सगळे कंप्लेन्स बी घेतल्या, कितें जालें तें विचारलां आनी पळोवया कितें करता तें सांगलां तांकां, कितें डावट्स बी आहा जाल्यार.